డిసెంబర్ 11 ఐచి సువార్త వాటాముద్లి సువార్త మునియాంగి వర్షే ముంచెన్స్ సూక్తు దిస్త యోన్ సువాసాతో తుంచ్ వామి అన్యక్లేచి వాట్ పడే ఉంజాయి మునోను జూఆ ఉంచెన్ సవాల్తర్ జేజు జూఆ ఉదేశి పవిత్ర పుస్తకచి ఉత్ర ఉల్లేఖ కొరును पळे मुझा दूताग तुझा फुडल्यान धाडता तो तुझ्या येण्याक तुझी वाट तयार करतलो म्हणता सुवार्ता एकच श्वासान जुवाव आणि जेजूचे वळखी बरीत महत्व वर्णिता ख्रिस्ताच्या महत्कार्याविषयी समजल्लो जुवाव येऊन कसो मेसिया जेजूस म्हणून खात्री करून घेता जुवांच्या शिसांनी जेजूक आयकले आणि त्याचे महत्कार्य पळेली आणि ती सूक्तपणी मेसियाग ताळ पडची ताणी जुआंक सांगले एकरच्यान जेजू तई जुआव येऊंकस चाक पळेता तर आणि एकरच्यान जेजू जुआवन जगतेपणी आपले मिसाव उंच रितीन जारी केले आणि मेसियाची वाट तयार केली म्हणता अशें जेजूक आयकल्ल्यान आनी पळयल्ल्यांत जेजूस मेसिया म्हणच्यांत आनी जुआवन जेजू थंय मेसियाचीच वाट तयार केल्ली म्हणच्यांत सुवार्थेंत कांयच दुबाव उरना दुसरी वाट पळेवची गरज ना बाचावेची वाट जेजूस म्हणलें सुवार्थेकार शिकयताना ताका आमी आयकूंक आनी पळेवंकी शिकयता